बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. भावा भयणीनो, आम्ही मिसांत वांटो घेता आणि जेजूच्या कुडी रोखतान आम्ही एक जाता. देवाचे हे आमकां व्हडलें देणे. आनी आज पवित्र सभा हीच जेजूच्या बहुमोलीक कुडी रोखताची परब समारंभता आनी हातूंतल्यान आमकांच आपलेंच देणे करून दिला. आमी मिसांत वांटो घेतला, आमी जेजू सभेक जाल्या आनी सासरीक जिविताची वाट धरूंक जेजून आपलेच कुडी रोखता वरवीं आमकां बोड दिला. हे सुर्गींचे देणे उडकून आमी देवाक दिनवासू आनी वाखणुया. तेच बरोबर आमी आज आमचे पवित्र सभेंत, आमचे इगर्जेंत हांगासर ओल्ड गोवा आमी दोतोनीच्या वर्साची दोबाची उक्तावणी करता. गेल्ल्या इतरांतान जर आमचे दोतोन सुरू जाल्या, आज देवाचो किरीत आशिर्वाद आमी मिसान आमच्या संदेशकारांचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आवय बापायचेर आमी मागता. हे तरेन हे बाबार्थाची आकारणीचो वावर सुफोड जावंक आमीच बरीं क्रिस्तांवां जेचे जिवीत समजोतात असली जावं. आनी हय वावर करूंक देवान आमकां सदांच आपल्या पवित्र आत्म्याच्या उसवडान आनी देण्यानी भरल्यान तेंय आमी ओळखून देवाक दिनवासुया. आनी आमच्या असूकतायेक लागून घडये जायते फावट आमी ह्यो सगळ्यो वस्तू सदांच्यो आनी चालीच्यो कश्यो धरल्यात. आनी हे तरेन तातूंतलें खोल सोत समजूंक आमी पावली ना आनी आमचें जिवीत बदललें ना. असल्यो आमच्यो चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर्पवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, सगळ्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. देवाक वाखाणणी महिमा दिवूंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताची इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर्व पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोड वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोमिया जेजू क्रिस्ता, आमच्या सोडवंडारा, तुज्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक ओजेपांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक बरो. हे तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बाबा सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. पोरचे कोडे उलोवन मोयसेसान म्हणलें,
तुम्ही खालतिकाय बघूंक, तुमची परीक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजांत कितें आसा तें ओळखून घेवंक आनी तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक सर्वेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां ओरोण्यांत राखली ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां खालती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसली. हो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसल्यात. मनीस हुंड्यानूच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या सोकटा वरवीं जी येता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें. इजिप्ताच्या देसांतली गुलामपणाच्या घरांतली तुमकां भायर काडली त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात. उज्याच्या सोरपांनी आनी विचवांनी भरलोल्या ह्या विस्तारदीक आनी भिरांकूळ ओरणांतल्यान ताणें तुमकां चलयली. उदकाक सोरांटल्या जाग्यार गोट निबोर खडपांतलें ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या ओरोण्यांत ताणें तुमकां मान्ना दिवन पोसली. हो मान्ना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसले. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवंट्याचे आडंबे घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदैव केल्यात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय आनी पुश्ट गोव दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता. सुडसुडीत ताचो शब्द परगट जाता. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोळीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब, सर्वेस्पराची वाखाणणी कर जेरुसल्या. भाग्यवंत पावलून करीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, आमी आशिर्वाद घालता ते आशिर्वादाचें पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद करता न्हय, आनी आमी मोडटा तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरी एकूच कूड जाता, कित्याक आमी सगळीं त्या एकाच उंड्यांत वांटो घेता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. पवित्र पुस्तक भावार्थाचे आकारणेची जोर. भावार्थाची आकारणी पवित्र पुस्तकांतल्यान सुरू जाता आनी थंय तावन ती कुटुंबांनी आनी भुरग्यां मेरेन पावता. संदेशकारां भावार्थान आकारून येवंक देवाचें उतर गरजेचें. आतांच देवाचें उतर आयकलां आनी हेंच देवाचें उतर संदेशकारांच्या हातान दिवन आज उक्तावणी करता त्या वावराचें बोड आनी कुरपा ह्या पवित्र पुस्तका वरवीं संदेशकाराच्या हातान घालता. उद्गार. Service for
sorgartan deololo chivondo so kon wondo kata to sasnan chivo astolo Salves por Salves por Salves por सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेसून उरपुंजीक म्हणे हांव स्वर्गांतां देंवलोलो जिवोंडो पोवंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक आमुंडो दितलो तो म्हजें मांस तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो ते एकामेकाक म्हणूंक लागलीं आरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक दितलो रे देखून जेजून ताका म्हणे हांव तुमकां सोत सांगता तुमी मनशाच्या पुताचें मांस केल्या बगर आनी ताचे रगत पियेल्या शिवाय तुमचे सवेन जिवीत आसचें ना जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे सवेन सासणाचें जिवीत आसा आनी ताका निमाणे दिसा हांव पुनर्जिवंत करतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवें रावता आनी हांव ताचे सवें रावता जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो हो स्वर्गांतां देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्विल्ल्यांनी मानाक केलो आनी ती तरी मरून गेली तशें हेनूय हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो हें ताणें काफरनांत शिकयतना देवस्थानांत सांगलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे भावां भयणीनो आज आमी सुरवेकूच आयकलां तशें पवित्र सभा जेजूच्या भोव अमोलीक कुडी रगताची परब करता आनी जेजूचे भोव अमोलीक कूड आनी रगत म्हळ्यार हेंच मिसाचें बलिदान पवित्र जेवण हे जेवण फकत आमकां मिसांतूच मेळटा आनी खंयसरूच तें मेळना आमच्या लागीं कितलेय दुडू आसले म्हूण आमी कोणेच तें विकतें घेवंक जायना कित्याक हें अमोलीक जेवण देव फुंक्या दिता फकत काळजांची मनाची आनी जिविताची तयारी जाय ह्या दिसांनी आमी लॉकडावनांत आसा कितलेच दीस जाले आनी पाटी हांव असोच आमची फिरगुजेंत एके उस्तुरेक बॅट करून गेल्लो उत्तर पिरायेची सदां मिसाक येवपी आनी ती म्हणटाली फादर लॉकडावन कितलो काळ पासून आसतलो कित्याक मिसाक येनासतना रावंक कितें जाता हांव ल्हानूचतान सद्दां म्हजो दीस मिसांतल्यान सुरू करीत आयला आनी आतां म्हाका मिसाक वचूंक मेळना म्हाका कितें जाता तिच्या मेजार लागींच कितलेच नोवेनाच्यो बुकलेटी आसल्यो पवित्र पुस्तक आसलें आनी तिणेंच म्हळें हांव ह्या दिसांनी मागण्यांचीं पुस्तकां वाचून म्हजें संबंद देवा लागीं सांबाळटा तरी पूण मिसांत जें कितें म्हाका भोगता आनी मेळटा तें हातूंतल्यान पूर्ण जायना आनीक एक मदले पिरायेची जोस्तरी आमची फिरगुजेंतली वॉट्सॅपाचेर म्हाका मॅसेज घालून अशें बरयताली इट इज सो डिफिकल्ट टू लिव विदाउट कम्युनियन क्रिस्त प्रसादांत वांटो घेनासतना जिवंक आगोड जाता बाबा भयणीनो ही असली भावना तांचीच न्हय ही जायत्याची आमची बी असली जातली कित्याक आमकां आतां कितलेच आयतार जाले कितलेच दीस जाले क्रिस्त प्रसादांत वांटो घेवंक मेळना आनी क्रिस्त प्रसाद म्हळ्यार फकत उंडोच न्हय फकत सोरोच न्हय जेजू आनी जेजूचें जिवीत
आमी सिमिनारीन शिकताले तेन्ना सॅक्रिमेंटल थियोलॉजी शिकयतलो प्रोफेसर आमकां ते नवशें म्हणटालो, फाल्यां तुमी याज्ञीक जातूच संस्करणे वेळार उंडो तुमी हातांत घेतल्या तेन्ना वयर उबारी नाकात. उंडो तुमचे सारको आसूं दी, कित्याक लोकांन उंड्याक पडयता तेन्ना फकत उंड्यांतूच जेजू न्हय, तुमचे सवें जेजू पडूंक जाय. तुमी दुसरे क्रिस्त आल्तेर क्रिस्तूस, आनी देखून जेजू फकत उंड्यांतूच न्हय पूण तुजे सवें आसा. आमी कुमन्यांक घेता तेन्ना आमी फकत जेजू आमचे जिबेरूच घेता न्हय, आमी जेजूक घेता आनी आमी जेजू जावंक जाय. आज ही परब आज हीच शिकून आमकां दिता आनी जेजूचे मास सरगोत जर आमी घेता आनी हे सद्दां आमी समोर उरता, ही परब आनी कित्याक आमच्या जिविताचे चालींत आमकां सोय जावपाची चाल आसा. आमकां कितले आवाज आयकूंक येतात, आमचे जर एक एक आवाज बारकायेन आयकत रावल्ल्या वा आमकां कितले परमोड येतात. फुलांचे रानच्या वेळार हे सगळे परमोड आमी घेवत घेत बारकायेन रावल्ल्या वो आमकां कितले रोंग दिसतात. फुलांचे झाडांचे वेगवेगळे रोंग हे पडीत जर आमी रावल्ल्या आनी हातूंतूच गुल जाल्ले आमी पिशीं जावपाचें. हाका लागून आमचेच मदें एक डिफेन्स मेकॅनिझम कशें, एक आमकां सांबाळपाची यंत्र कशें आमी तें सोडून दिता. आमी रोंग पडयता, आवाज आयकता आनी ते थोडे आवाज आमच्या कानार सादवतात तरी पूण आमकां खबर लेगून आसना. हें आमकां गरजेचें, कित्याक नाजाल्यार आमी पिशीं जावपाचें. आनी थोडी फावट ह्यो असल्यो वस्तू, थोडे आवाज समजूंक, रोंग समजूंक, वेगवेगळ्यो वस्तू समजूंक आमकां गरजेच्यो देखून आमी केन्ना केन्ना एकेच वस्तूचेर आमी नियाळ करता आनी आमी नियाळ करता तेन्ना आमी ही जागृताय घेता. पयलें आमकां तें सदांचें जाता, सायकोलॉजिस्ट ताका म्हणटात हॅबिच्युएशन, आनी आमी नियाळ करता तेन्ना वी डिहॅबिच्युएट आनी हे तरेन हातूंतल्यान आमी म्हत्व समजूंक पावता. ह्याची परब आमी समोर म्हणटा तेन्ना हेंच करूंक, टू डिहॅबिच्युएट. कित्याक आमी जायती पाड मिसांक येता, क्रिस्त प्रसादांत वांटो घेता आनी आमकां तें सदांचेंच जाता. पवित्र सभा आज आमकां किरीत भाशेन उगडास करता. आमी क्रिस्त प्रसादा वेळार येता तेन्ना आमी कित्याक बांका वेली उठून फुडें येता, आमी कोणाक घेवंक येता, तें घेवन आमचे सगळें कितें जावंक जाय, तातूंतल्यान आमकां कितें मेळटा हें समजूंक आनी ओळखूंक आयची परब आमकां सुयेग दिता. आमी जर क्रिस्त प्रसाद घेता, जेची कूड आनी रगत आमी शेवता, हाची तयारी देवान कितलींच वर्सां आदीं केली. पयलें वाचप हाचे विशीं आमकां सांगता. पोरजेची सुटका जाली तेन्ना ती बासायले देसांत वेचे वाटेर 40 वर्सां ओरोण्यांत उरली आनी तेन्ना ही पोरजां भुकेली, ती तानिली आनी ती गुणगुणूंक लागली. आनी ते वेळार ती शांत न्हिदताली तेन्ना देव तांची न्हीद राखतालो आनी ती उठ्ठाली तेन्ना तांकां उंडो तयार करून दवरतालो आनी ती उठ्ठूच ती सगळ्याक भायर उंडो पडयताली आनी देखून ती म्हणटाली हें कितें माना म्हळ्यार ह्या उतराचो अर्थ माना, हें कितें, आनी ती तो उंडो पुंजायताली. आनी हो उंडो ती पुंजायताली ती तांणी तयार केल्लो न्हय, ती न्हिदूंक गेल्ली तेन्ना कांयच थंय नासलें, पूण ते वयरतान देवान दिल्लो, स्वर्गांतान देवान दिल्लो उंडो. आनी तो उंडो तांकां वेगवेगळो स्वाद दितालो आनी हे तरेन हें देवानूच तांकां जेवण दिलां, उंडो देवानूच स्वर्गांतान दिला हें ती ओळखूंक पावली. आनी देखून आमी तांतू मेरगो संस्कार इतले व्हड तें गीत गायले उपरांत आमी म्हणटाले तुवें सुर्गेचो उंडो दिलो आनी जबाब दिवन म्हणटाली सगळ्या स्वादांचो उंडो तो. हीं उतरां एक घडणींतान आयल्यात, पूण ही घडणी खऱ्यो स्वादांचो स्वर्गांतान देंवलोलो उंडो नवे करारांत नवी परजा समजो दिली.
जेजू जिवो उंडो जेजूनूच फुडें हांव तो स्वर्गांत ताण देंवलोलो उंडो जो कोण म्हाका खाता तो सासणांक जियेता. हे बाग आमकां हे नवे पोरजेक मेळ्ळा. हे नवे पोरजेक हे बाग मेळ्ळा. स्वर्गांतान देंवलेल्या उंड्या सवे एक जावंक, ह्या स्वर्गांतान देंवलेल्या उंड्या सवे आमीच मिसळ जावंक, आनी ह्या स्वर्गांतान देंवलेल्या उंड्या सवे जेजू सवे आमी सासणाचें जिवीत सोदूं. दुसऱ्या वाचपान भागीन पावलो म्हणटा क्रिस्ता सवे आमी सगळीं एक जाता. कालचीत आसा तें रगतूच न्हय आनी उंड्यांत आसा तें पिठूच न्हय, आमी थंय आसा. आनी ह्या उंड्या सवे आमी सगळीं जेजू बरोबर एक जाता आनी आमीच ती कूड जाता. आमी जेजूची गुदात कूड करून हाडटा. वी फॉर्म द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. आनी एक एके मिसांत जी याज्ञीक उंडो उबारता तेन्ना ती क्रिस्ताची कूड. एक क्रिस्ताचे कुडी सवे आमी जोण एकलो हाजीर जाता. आनी आमच्या हाजीरपणा सवे आख्खी पवित्र सभा आख्खे मनीस कूड जेजू सवे एक जाता हे आमी समोर उमता. देखून जेजून म्हणले तेन्ना ही म्हजी कूड तुमचे पासो ती मोडल्या तेन्ना जेजू फकत उंडो मोडिना, जेजू आपणाकूच मोडटा. आनी जितले पावट जेजू आपणाकूच मोडटा आमी तातूंत आमकांच मोडूंक दिवंक जाय. कित्याक हो सेवादोर एमीस. आनी सोंपेपणी समजोवपाची चाल न्हय, हातूंत आमी खोल भितर सरूंक जाय जागृतायेन. देखून शुभ वर्तमानान जेजू म्हणे हांव तुमकां दितलो तें म्हजें मांस, आनी लोक म्हणटा तेजें मांस आमी खावपाचें. आनी ती कड सरून गेली. जेजू तांकां ह्यो सर्गींचे वस्तू सासरीक जिविताच्यो वस्तू साद्या उतरांनी सांगुना. तातूंत तो ताका एक आव्हान दवरता. जेजू तांकां ती फकत जेजूक पळयताली, तो इतिहासीक जेजूक पळयताली, ताची कूड पळयताली आनी ती तातूंतूच पळयोवंक उरली. जेजू तांकां एक कुडी सवे देवाचें स्वयंभू आसा हे पळयोवंक ओळखूंक आनी हीच कूड तुमकां सर्गीचो उंडो दितलो ते म्हजें मांस. कित्याक हांव तातूंत हाजीर आसतलो. तुमकां समजोवपा सारकें तितलें सवे न्हय, पूण तातूंत भितर सरुनूच तें सोब तुमी समजतल्यात. आनी जेजू हें आव्हान दवरता. देखूनच मिसांत आमी येता तेन्ना मीस बिश्टीच एक रीत न्हय, उंडो आनी सोरो तो उंडो आनी सोरो न्हय, ते मनशाच्या वावराच्यो खुणा तांचो एक बेस बदलला. गोव आसले तो उंडो जाला, उंडो आसलो तो जेजूची कूड जाल्या. दाकू आसले ते सोरो जाला, सोरो आसले ते जेजूचे रोगो जाला. बदलला, बदलणी जाल्या. आमी मिसाचेर नियाळ करतल्या तेन्ना न्हयच आमच्या चिंतनाची बदलणी जातली, आमचे भावार्थाची समजणी आमी खोलायेन समजतल्या आनी आमच्या क्रिस्ती भावार्थाची चालूच बदलतली. कित्याक आमी नियाळ करतल्या तो दिसतल्या वस्तूंचो न्हय, दिसोना त्यो वस्तू दिसतात त्या खुणा वरवीं हाजीर जातात हें समजूंक आमकां मीस आदार दिता. बाबा भयणीनो, उण्यांत आनी सोऱ्यांत जेजू खरेंनीच आसा हें समजूंक तितलें सोंपें न्हय. याज्ञीक सदांच मीस भेटयतात, आदितान मीस भेटयत आयल्यात. अशे कितलेच याज्ञिकांच्या मनांत हो दुवा उपरासलो. हांव म्हज्या हातांत घेता तो उंडो खरेंच जेजूचें मांस, हांव काल सुबारता जातूंत सोरो आसा तें खरेंच जेजूचें रगत. आनी असले दुबावांत याज्ञीक जेयले. आनी असले दुबाव उपरासले तेन्ना जेजून आपलें हाजीरपण खरेंनीच दाखयलें. उंडो आसलो तें मांस जालें, सोरो आसलो तें रगत जालें. हाका आमी म्हणटा युक्रिस्टीक मिरेकल्स. हें इटालियन घडलां 8व्या शेंकड्यांत आनी आज लेगून हे मांस जाल्लें हो उंडो आनी रगत जाल्लो सोरो आज लेगून इतले शेंकडे उपरांत आसा. पुर्तुगालाक एक घडणी घडली, आर्जेंटिनाक ही घडणी घडली. कितलीच कडेन हे असले दुबावांत याज्ञीक पडटा तेन्ना तो दुबाव ता वय, पूण तो अणभवार्थी न्हय. ताचे दुबावाचो
काळूक पयस करूंक जेजू आजीर जाता आनी आजीर जाता तेन्ना न्हयच ताचोच बाबाट खोलायता पूण आजीर आसलेले पोरजेकूय हो सैग जाता जेजूचे आसणे पुडयूंक आनी खात्री करूंक जेजूच्या भोव अमोलीक कुडी रोगताची परब आमी करता तेन्ना हें सोत आमी समोर उमता आज पवित्र सभा हें करूंक आमकां आपयता आमीच ह्या व्हडल्या गुटांत आनी व्हडल्या देण्यांत आमी भितर सरुया आनी आमी कशीं भितर सरची पयलें वाचप आमकां शिकयता तशें हे पोरजेन ती देवाचेर गुणगुणटाली पूण तरी तान उंडो पडून तो स्वर्गार्थान देंवलोलो उंडो सगळ्या स्वादांचो उंडो तो हें म्हणून ती शिकली ताचो उरतो अर्थ पूर्णपणी ती समजली नात हे समजूंक आमकां नवे कोरांत फावो जालें पूण ही पोरसां गुणगुणटाली देखून ते पोरजेक बासायल्ले देसांत वचूंक मेळ्ळें ना काना देसांत तांची उपरांतली पिळगा थंय पावतली आमी हे पोरजे भाशेन न्हय तांच्या बाबाताचे खोलायेन ती देवाक वळखताली ती गुडयाने भितर सरूंक जाय पूण आमी त्या गुडयांतल्यान आमी देवा सरशी जर पावना आमी दिसता त्या वस्तूंक पळयोनूच आमी तातूंत सांठाव आमी दुबावतेली मनशां जातल्या आनी हे दुबावांत पडना जावंक आमकां आमच्या बाबाताची ओळख जाय बाबाताची ओळख आमकां मेळटा तेन्ना आमी बाबातान थीर जाता आनी पवित्र सभाक जें कितें आमकां शिकयता तें जाता आमच्या बाबाताची चाव आज आमची फिरगुचेंत आमी हे दोतोनीची उक्तावणीच्या मिसाचोय दोबाचो करता दोतोनींक दोतोन म्हळ्यार बाबाताची आकारणी हो वावर ह्या वर्साचे परिस्थितीक लागून संदेशकारां बरोबर जायना पूण संदेशकारां वेळ काडून तुमकां हे पाठ दितात इंटरनेटा वेल्यान तुमचे सुरशी पावतात तुमकां संदेश दितात पूण तुमी आवय बापायनो आनी भुरग्यांनो ही जबाबदारी ओळखून तुमी पाडूंक जाय आवय बापायन आपल्या घरांत भुरग्यांक शिकोवन दिवंक जाय भुरग्यांनी ही बाबाताची आकारणी कुशी मनान मानून घेवन तुमी वेळ करूंक जाय आनी जेन्ना हे बाबाताच्या आकारणेक दोतोनीक तुमी वेळ करतल्यात तेन्ना तुमी देवाची विस्वासी पोरजां जातली नाचर गुणगुणटेली पयले वाचपांत आयकलोली तसली पोरजां जाल्यार पासायलो दीस फकत तुमी पळयतली थंय वचूंक तुमी पावची नात बावार्थी जावया तातूंत आमकां स्वर्गार्थान देंवलोलो उंडो सगळ्या स्वादांचो उंडो जो मिसांत मेळटा ताचें मोल आनी ताची ओळख आमी समजतल्या आमच्या घरांत आमी संदेशकारां जावया संदेश घेवपी जावया दुसरे स्वातीर बागेवन पावलो म्हणटा जेजू सोबे आमी सगळीं एक जाता आमी जेजूची कूड घोडटा त्या उंड्यांत आमी एक म्हणटूच आमी सगळीं वेगवेगळीं वय पूण जेजू बरोबर आमी एक आनी जेजू आमचे सोबे आसा आमी जेजू सोबे आसा हे जेजूचें एकपण जेजूची पवित्रताय ह्या दिसांनी जिवंक आमकां एक व्हडलें आव्हान आसा थोडे दीस आदीं गोंयांत हे कोविड-19 पिडेक लागून ग्रीन झोन म्हूण डिक्लेअर केल्लो आज तो कितलो ग्रीन उरला ते आमी जाणो राती लेगून संदेश येताले मेसेजी येताल्यो तश्यो 450 अदीक केसी थोडे म्हणटात 500 अदीक केसी गोंयांत आसात हो ऑफिशियल नंबर अनऑफिशियल कितलो तो आमी जाणो आनी जायते पावट आमकां जें कितें आदीं घडलां तें आतांय घडूंक शकता आमकां ताळणी कोणाक जर कोवीड जाले पिडा जाल्या तांकां आमी पयस करूंक तांकां वेगळें करूंक एकसुरी सांडूंक तांकां गुन्यांवकारी करूंक ही पिडा जर जाल्या तो तांचो गुन्यांव न्हय ती तांकां लागल्या पिडा आमी फकत ताका समजूंक तांचे सोबे आपुरबाय दाखोवंक तांचे एकसूरपणाच्या कश्टांनी ती भितर सरल्यांत तातूंत आमी तांकां सांडिना जावं पूण आमी तांकां तांचे बरोबर आसा हे आमी आपुरबायेचें जेजूचें सैम तांचे सोबे
हाजीर करूंक गरज. तिंगूड एक सुरी जायत, तांचे लागीं मोबायल आसतलो, आमी उलोवया, तांची खबर घेवया, तांचे सगळी मोग दाखोवया, आमी तांचे बसत मागुया. कित्याक ही पिडा लागली म्हूण ती सासणाक सोंपली अशें न्हय, ती बरी जावंक जातात, बरी जावची तांक आसा. फकत आमी तांकां मोग दिवंक जाय, आमी सांगात दिवंक जाय, आमी तांचे सगळी आपुरबाय उणें करची न्हय. कित्याक ह्या मोगा वरवींच ती बरी जातल्यात. फाटल्या दिसांनी जर तुमी इंटरव्यू आयकुल्ली, डॉक्टर एडविन गोम्स, जो एक कोविड-19 पिडेचो कारबारी हो जबाबदार, ते पेशंट म्हणटाले आनी ताणें मुडे आमी तांकां ते एक्स्ट्रा दिता. आनी एक्स्ट्रा म्हणटा तें कितें? आपुरबाय, मोग. आनी जे पेशंट हांगातान बरे जावन महाराष्ट्रांचे परतल्यात, तांणी मुडे आमचेर आकांत आयिल्लो, पूण ह्या दोतोरांनी आमकां बोड दिलें. आनी तांच्या आपुरबायेच्या उतरा वरवींच आमी उदीक बरीं जाल्या. आमी ही आपुरबाय दिवया, उणें करचें न्हय. आनी तिसरे सुवातेर जेजू मुडे हांव तुमकां म्हजें मांस दितां, आनी पुरचेन मुडे ताचें मांस आमी खावपाचें. आनी ती गेलीं. जेजू तांकां फकत आनीक एक गूट समजूंक आपयतालो, ताका पडयोवन ताचे सगळें भितर सरून सासणाचे जिविताचें बोड तो तांकां दिवंक सोदतालो. ती भायल्यो वस्तू पळयली आनी परतुली, भितरल्यो वस्तू मेळूंक सोदूंक ती पावली नात. आमी भितरल्या वस्तूंनी आमी वचुया. भावार्थाची स्वता समजूंक आमची तकली आनी आमचें गिन्यान आसा तेंच पुरो न्हय. देवाचो आदार आमकां जाय, पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां जाय. आनी जेन्ना आमी भावार्थी जातल्या, मागणें करपी जातल्या, आमकांच रितें करपी जातल्या, तेन्ना देव आमकां भरून घेतलो. आनी जें कितें आमकां समजना तें देव आमकां समजुशें करतलो. आयचे परबींत हें सोत आमी समजुया, हें सोत आमी ओळखुया. आनी जितले फावट आमी मिसाक येतल्या, जेजूची कूड आनी रोगत आमी घेतल्या, आमी फकत तोंड आनी सोरो न्हय, आमी जेजूक घेता, जो जेजू आमकां दिता सासणाचें जिवीत, आनी आमीच सासणांक देवा बरोबर हाजीर आसतल्या. आदले कोरांतले पोरचेन माना केलो आनी ती मरून गेली. नव्या कोराराची पोरसां जेजूक शेवता आनी सासणांक जियेता. सासणीक जिवितांत भितर सरूंक जिविताचो उंडो आमी शेवुया आनी जेजू सोबें एक जावुया. सगळे आमी उबी रावुया. आमचो बाबाट थिरावूंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत मानतांव देवाक, सर्व पवित्र बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमच्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, आंकर मारितान चलमलो, पोंच काल ताणें खूस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्व पदवेदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला, तो इंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकता, पातकांचें बक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगाळ देव, तो आमकां आपल्या पुताच्या कुडी रोगतान वांटो दिता आनी सासणीक जिविताचें बोड आनी देणी हाजीर करता. हेच देवा मुखार आमची मागणी भावार्थान विस्वासान आमी घालुया. पवित्र सभेच्या वडिलांनी जेजून दिल्ल्या ह्या संस्काराचो उदीक आनी उदीक मोग करूंक आनी हीच सोम्याच्या कुडी रोगताची रूच आनी गोडसाण आपल्या देखीवून जिविता वरवीं आपल्या पुर्जेच्या जिवितान किल्लावन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पुर्जेक
कोरोना व्हायरसाचे पिडेंतली राखूंक आनी सांबाळूंक फावो ते उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी स्फूर्ती मागुया. म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात ती म्हजें सोबें जियेतात आनी हांव तांचें सोबें जियेतां. ही जेजूची उतरां मनान धरून आमी सगल्यांनी सदांच जेजू सोबें रिगून जियोंक आनी त्याच घोटायेन हे पिडे विरुद्ध झुजूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. भुरग्यांची फावो ती आकारणी करूंक ह्या वर्सा संदेशकारांक खूब त्रास आनी आगोडायांक फुडो करचो पडटा. तेन्ना ती निराशी जायना जावंक पूण ह्या वावरांत जेजू तांच्या सांगाताक आसा म्हूण ओळखून ताचेरूच बावाट दवरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. ह्या वर्सा आमचे फिरगोजेन बावार्थाचे आकारणीचो वावर ऑनलायन सुरू जाला. हें मारलोलें पावल सुफोल जावंक भुरग्यांनी आनी आवय बापायनी दर आयताराक आपल्या वॉट्सॅपार आनी ईमेलाचेर मेवतेले शिकोवणेक आयती रावंक समाजांत जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. मोगाळ बापा, किरकोळ आमची मागणी आमच्या फुड्यांत दवरल्यात. कोनवाडेन आमच्या मागण्यांक कान दी. सगळे क्रिस्ती पोरजेक तूं राख आनी सांबाळ आनी तुज्या पुताच्या कुडी रोखतान तुवें तांकां एकठांयल्यान तेच कुडीन तांकां पूर्णपणी वांटो दी आनी तुजे सोबें सासणीक जिविताची भरती मेळो. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया C39. म्हज्या भावा भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घे. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाडून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका वपून दिता. जशें जायत्या कोण्यांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशेंच तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतले आम्हा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जाय सको. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे
आसूं आमची काळसा उबारूया. आमी दी सर्वेस्परादायूं बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व कडेनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. शासनाक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटूंचो हो येवन ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण सोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवून आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारेवलेलें ताचें रगत पियेवून आमी निर्मोळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरीन परगट्टा. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सो. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसो समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारयतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घोट घोटुया. सुमया जेजू आमी उंडकता आनी एकाशींतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजू कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेन दवरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू आमच्या सुडवंडारांचे चुकविल्ले मागणे आम्ही दीर घेऊन बरोबर म्हणूया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशन उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हळे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेथानी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमच्यांक वेताव, ती आमची जोडटी आनी कास साडीन आसा, पूण तुजेच काकुळीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी, हो तो जिवो जेजू ह्या उंडयानी सोऱ्या रुपान आजेर आसा. हीच ताची अमोलीक कूड तो आमकां दिता आनी आमकां चांपणां सोबीन घेता. ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D7. Shilo, that's all my
प्रार्थुया. बापा, सासणांक तुज्या देवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मही पासन तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरां वर्त्या सुखाची सुफोड खुणा जेजूची अमोलीक कुडांनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशीक काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आम्हा समेस्तांक तुवें बासयलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. आमी मातशे बसूया. पास्कांची वात जिव्या जेजूची खुणा. पास्कांचे रातीक व्हडा गोणगोणान आमी ती पेटयल्ली. ह्यो वाती ह्याच पास्कांच्या वातीच्या उजवाडान पेटयल्यात आनी त्यो पादविगार संदेशकारांच्या हातांनी घालता. जेजू जावंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक ही वात घेयात आनी तुमी जेजू जायात. जेजूचो उजवाड भुरग्यांक दिवन त्याच उजवाडान तुमी संदेशकाराय भावार्थान वाडून येयात. भावार्थाची आकारणी घेवन तुमच्या पावलांनी जेजूक गोवाय जायात. आज आमी जेजूच्या भोवमोलीक कुडी रोगताची परब केल्या. जेजून आपणाकूच आक्कोच आमकां दिलो हें आमी समोर उमला. हे परबेची तुमकां परबी. जेजू तुमचें कुटुंब आपल्या पवित्र रोगतान आनी कुडीन सुफोड करूं आनी सगळें तुमचें सुरशिल्लें वायट आसा तें पयस करूं. जुनाची 16 मंगळार जासिंता सुवारीस एका पयल्या वर्साचें मीस. जुनाची 17 बुधवार लुईस मिनेझीस हाका 3ऱ्या वर्साचें मीस. जुनाची 19 शुक्रार त्या दिसा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब. आमी त्या दिसा आमच्या घरांत जेजूच्या काळजाचो तीर्स चुकयनासतना आमी करचो. त्या दिसा आमी परब करता आनी आमची काळजांची भेटवणी आमी जेजूक करुया. देवाचो आदार मागून आमी ही मिसाची भेट आमच्या संदेशकारां पासत भुरग्यां पासत आनी तांच्या आवय बापाय पासत आमी भेटयल्या आनी हातूंतल्यान आमी दोतोनीचें वर्स सुरू केलां. ह्या वर्सा आमचे बीस साहेबान आमकां गोडीक विशय दिला तो म्हळ्यार तुमी म्हजे गोवाय. होच विशय मनांत धरून आमी दोतोनीच्या वर्साचो आमचे फिरगोजेक विशय विचून काडला. भावार्थाची आकारणी घेवन जेजूचे गोवाय जावया. देखून तेंच कुणावंक आमी पयले तांकां देवाचें उतर दिलें कित्याक ती भावार्थाच्या आकारणीची जोर. आतां आमी तांच्या हातांनी वाती घाल्ल्यो आनी थंय पावलां आसलीं. गोवायकी दिवंक तांणी सदांच चलून वचूंक. आज हे मिसांत आमी सगळे संदेशकारांक हाडूंक शकलीं ना पूण एक्सको तांकां आमी हांगासर मिसांत वांटो घेवंक सुयेग दिलो आनी तांचे वरवीं सगळे संदेशकारांकूय हाजीर केली आनी जीं जांचे बरीं तीं वावुरतात तींय ह्या मिसांत हाजीर जालीं. आमी ह्या वावरांत सगळें बरें आवडटा आनी तेच बरोबर तुमकां आवय बापायनो भुरगीं हांगासर दोतोनी केनात म्हणटोच ती तुमचे चडशीं आसात. तुमची जबाबदारी अदिकूच. तुमी भार घेवन तांचे सगळे वावर करूंक तांकांय एक वेळ दवरूंक ह्या वेळान तुमी तांकां भावार्थाची आकारणी दिवंक आनी भुरग्यांनो तुमकांय बी तुमी तेच उर्बेन ही जेजूची ओळख घेवंक आनी ओदीक जिवाळ जावन भावार्थाची खोलायेन तुमी वाडून येवची. हे तरेन तुमी परतून हांगासर येतलीं तेन्ना ती उर्बा भावार्थाची क्रिस्ती जिविताची तुमचे सोबे आमकां दिसून येवं. देव बरें करूं.
सगळीं आमी उबी रावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. एक सांगूंक विसरलो, तुतुनीच्या वर्साची समिती आमी नवी वेंचून काडूंक ना, कित्याक ती जमाती तशे वेंचणूक करूंक आमकां सोंपेपणां नासली. देखून पोरूंची समिती हे वर्साक वावर चालू दवरतली. देखून संगीता पोरून प्रेसिडेंट हे वर्साक ताका आमी बरें आवडयता आनी सगळे ताच्या पंगडाक. आमी गीत घेवया F12.